केलेल्या अर्जित असते त्याबद्दल सांगा. आज आम्ही दोन्ही आमचं कॅन्डिडेट मनोज परब नॉर्थ गोवा खातीर आणि रुपर्ट फेरेरा साऊथ गोवा खातीर आम्ही दोन्ही कॅन्डिडेट आमचे बसयले असा आणि खूप बरं दिसता कारण जो रिस्पॉन्स आमकां मेळटा ग्राउंडार जेन्ना आमी भोंवता लोक आयज रावले उतरुतीन वाट पळयता रेव्होल्युशनरी गोवन्स केन्ना येतले रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो जो रेव्होल्युशनरीज आसा हेंच्यानी जें काम केल्लें आसा म्हणल्यार गांवागांवांनी जे इश्यूज जावं आमच्या पंचायतीन जे इश्यूज काडलेले आसा हितून आयज लोकांकूय क्लियर जाल्लें आसा की खरेंच रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जे कार्यकर्ते आसा रेव्होल्युशनरीज आसा हे गोंयकारां खातीर काम करता आनी गोंयची जी उदरगत आसा त्या खातीर काम करता. आयज गोंयकारांचे अस्तित्व जे आसा हें राखपाक जाय आयज तें खंय ना खंय हाती भायर वयता आनी तुमी पळयता आसतले आयज डिस्ट्रॅक्शन हें मोठ्या प्रमाणान जाता आनी हेकाच लागून हांव सगळे कडेन मागता की हे फावट रेव्होल्युशनरी गोवन्साक मत मारूया आनी फुटबॉल जो आमचो सिंबॉल आसा हो फुटबॉल सिंबॉलाक मत मारून रुबर्ट पेरेरा तसोच मनोज परबाक निवडून हाडया. आमी सदांच पळयल्या तूं आमदार जातकूच सांत आंद्रेन तुवें डेव्हलॉपमेंटाक फुडें चललेलो आहा आनी तुजी कामांय जाता म्हणजे हे जे तुझे जे काम आणि हे जे तुझे विचार हे आता दोन्ही सायडीक जेव्हा दोन कॅन्डिडेट एमपीक बसयल्या ही असे गोयचे जे विषय असा म्हादय असाना कोल असाना टॅक्सींचा विषय असाना नुस्तेकारांचा विषय असाना सगळ्यांचा विषय हे कसे हे घेऊन येतो पळय. आमी हांव जेन्ना निवडून येयलो म्हाका सानद्रे मतदारसंघात हांव सगळ्यांकून तरुण आमदार म्हणून निवडून येयलो आनी जेन्ना हांव विधानसभेन पावलो खूप जाण आमची फकाणां करताली की हो कितें करतलो काय म्हणून जेन्ना विधानसभेन ते विषय घेवपाक लागलो कित्याक आमी गांवांनी भोंवल्ले मनीस आमी लोकां कडेन पावल्ले मनीस जे गोंयकारांचे काळजांतले विषय आसा ते आमी जाणा आसले आनी तेकाच लागून आमी विधानसभेन बसून जेन्ना आवाज करता प्रत्येक आमचो रेव्होल्युशनरी जो आमकां तेंची इनपुट्स दिता ते आमकां सांगता आमी त्या गांवांनी वयता लोकांक मेळटा लोकांचे विशय जाणून घेता आनी तेज्या नंतर आमी विधानसभेन आवाज करता आनी तशेंच जेन्ना आमचो मनोज परब जावं रुबर्ट पेरेरा हेवूय गांवांनी भोंवल्ले मनीस तेंकां खबर आसा विशय कितें आसा ते आनी तेंकां समज निवडून दिले नाल्यार हांव जसो सानंद्रे मतदारसंघांची कामां करपाक शकता आनी लोकांचे विशय जे सुटावे करपाक शकता तशेंच हे दोनूय तरणाटे आमचे दोनूय तरणाटे आसात तुमी पळयत आसतले सगळ्यांकून कमी एजीचे जे आसा ते आमचे आसा बाकीचे सगळे ओल्ड एजीचे आसा आनी ते तुमी हांव पयर एक गांवांत गेल्लो त्या गांवांत म्हाका दिसता ते पावचीच ना गांवदोंगरी गांवांत ते पावची पासून ना हे समज गेले जाल्यार सो अशी जी परिस्थिती ह्या गांवांनी अशी परिस्थिती आसा की आयज थंय सारकें उदक बसून ना सो इतली वर्सां जो सत्तेर आसले काँग्रेस बीजेपी आसले एमजीपी आसले हे सत्तेर आसून बसून आयज आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी आजून बसून उदक मेळना जावं अनएम्प्लॉयमेंट इतलें वाडलेलें आसा बेकारी इतली वाडलेली आसा की मिन्स घर घर बेकार म्हणल्यार हें जाल्लें आसा आनी घर घर हर घर जल म्हणटा पळय ते हर घर जल ना हर घर बॅरल जाल्लें आसा सो हे खंय ना खंय गोंयकारांनी चिंतलेलें आसा हे फावट की रेव्होल्युशनरी गोवन्साक पक्ष वोट मारतले आनी फुटबॉल हो आमचो सिंबॉलाचेर निवडून येतले. पयलीं आमी म्हणटाले ट्रायंगुलर सिरीज म्हणजे आरजी बीजेपी आनी इंडिया अलायन्स आतां चवथी पार्टी येयली बहुजन समाज पार्टी तेही दोन कॅन्डिडेट लेडीज देवयता हे तुमकां कशें कितें इफेक्ट जातलें पळय. पार्टी खंयची पार्टीचें जें काम आसा तें खूब गरजेचें आसा. आमी जेन्ना 2022 इलेक्शन जाता तेज्या पयलू पासून रेव्होल्युशनरी गोवन्स हे आमी भायर सरलेले गोंयच्या हिता खातीर आनी गोंयची जी संस्कृती आसा गोंयचें जें कल्चर आसा गोंयची जी आयडेंटिटी आसा अस्तित्व आसा हें राखपा खातीर आनी गोंयचो जो मोग आसा आयज हांगा सगळे भायर सरले एकट्याक बसून एक रुपया मेळना मात ते भायर सरले कित्याक गोंय राखपाक लागून आनी गोंयचो मोगान खंय ना खंय आमचें जें पर्यावरण आसा हें सांबाळपाक लागून आयज थंय नरेंद्र मोदी जावं हो जो अमित शहा जो आसा हे आयज व्हडली व्हडली संस्कृतीची भाशणां दिता मात संस्कृती आयज तुमी पळयत आसतले हांगा कसिनो कशें भरल्या ते आनी जेन्ना भाशणां दिता एअरपोर्टाचेर बसून देवले ना खंयच्याच म्हाका दिसता खंयच्याच स्टेटीन अशें एअरपोर्टाचेर बोर्डींग जी आसा ती कसिनो जुगाराची ना सो हें आयज लोकांनी चिंतपाक जाय की हे कशी फोटींग पडा बीजेपी जावं काँग्रेस हे कशी फोटींग पडा करता आनी ह्या व्हडले व्हडले कॅपिटलिस्ट आसा तांकां सपोर्ट करता आयज बारीक समाजाच्या लोकांक खंय ना खंय वयर सरपाक जाय आनी आमचे दोनूय उमेदवार जे आसा जो मनोज परब जावं रुबर्ट पेरेरा हे दोनूय बारीक समाजाचे उमेदवार आसा आनी तेंच्यांनी जें काम तळा गांवांत वचून काम जें केल्लें आसा हेजो खंय ना खंय तांकां फळ मेळपाक जाय. शेवटचो सिंबॉल मेळ्ळा बोल आनी तुज्या हातीन चान्स मेळटलो का दोनी गोल मारपाक. आमी शुअर दोनी सायडीन नॉर्थान आनी साऊथान गोल मारतले कित्याक लोकांचो विश्वास हो फुटबॉल म्हणजे सिंबॉल जो आसा तो गोंयकारांचो आसा गोंयकारांचो काळजांतलो सिंबॉल आसा आनी हो आमकां मेळिल्लो आसा आमी ज्या सिंबॉलाचेर बसलेले आसा हो लोकांचो सिंबॉल आसा आनी म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकार आयज रावल्ले आसा की हे फावट 7 तारखेक मत मारपाचे ते फक्त बॉलाचे. थँक्यू. ऑल द बेस्ट.